कितल्यांपर्यंत येऊ शकता हो एअरबॉल द्यावा लागला ना हो कितल्या तो आता हो आणि थंय कितें बसयला नवी लायन थंयच्यान हांगा पर्यंत नवी लायन फुडें ना थंय एक लायन घालून दवरली तिका मागीर आमी मारले तिका 3 बुराक पडले 3 दीस नवराक एका शिवराक सेपरेट केलं सो आता तांकां डायरेक्ट मोदी हांगा पळयलेली लग्न केल्ली आमी सोदून पळयलें थंय पडलें हांगा पडलें थंय कितली वर्सां जाली ना कितली तुम्ही वर्सां मारली तिंगा उदक येना अशें न्हू पळय हो पळय 1 इंचाची मदीं लायन आसली तुदी कशी वयतली आनी आमकां कोणाक खबरूच नासली ही 2 दीस आसा आतां ती आमी कितें उदक ही प्रॉब्लम चलता हांगा आनी कितें वचना हांगा ते बरें सकाळी बोललो एक तांबे पण उदक येणार तांबे भर ना आता वयता मातशें हें टेन्शन ना ताका फोन मारल्यार पुरो तो पळयतलो मागीर माटी लुत्तर हेका लागून तो 2 दीस अशी जाली पळय तेजो पायप प्रॉब्लेम जाता
चॅक करून थोड्या तुमको उद्या येता मरे सारख्याच मरे त्याच्यातला लिहिलं ना आता सद्याक आमी किल्ला रंगा आसा आनी तुमी पळयता आसतले हो जो वाडो आसा किल्ला वयलो त्या वाड्यान कितलोच तेंप जालो महादेव देवा कडेन आनी एंटायर स्ट्रेच जो आसा थंय कितलोच तेंप जालो उदकाचो मातसो प्रॉब्लेम जातालो म्हणजे पयलू आमी तेंचे रिप्लेसमेंट केल्ले पण स्टील तांकां इश्यू जातालो सो आतां एक पायपलायन आमी रिप्लेस केल्ली आसा ऑलमोस्ट जो 1 इंचाची पायपलायन आसली आनी ती सारकी करोडेड जाल्ली सो ती रिप्लेस करून ऑलमोस्ट 70 लेंथ जी आसा 70ची लेंथ ऑलमोस्ट घेतलेली आसा आनी न्यू घातल्या ते करून आतां तांकां डायरेक्ट कनेक्शन दिवन आतां ही जी सगळीं घरां आसा मोर दॅन 20 घरां आसा 20 घरांक सारकें उदक सप्लाय येता आमी आतां थोड्या घरांक मुद्दम वचून विचारलें की तुमकां उदक येता काय म्हणून तेंच्यान सांगलां येता म्हणून सकाळच्यान सांजचे पासून उदक येता सो हांव मुद्दमूच आमचे जे जेई आसा जावं एई आसा जावं आमचो मार्टीन जो सुपरवायझर आसा तेणेन खूब बरें हांगा काम केल्लें आसा कारण खूब तेंप जालो लोक परत परत आमकां फोन मारताले विचारताले की उदक इश्यू जाता उदक शॉर्ट जाता म्हणजे आमी पळयता आसतना उदक येतालें पण खंय ना खंय जो मेन पायप आसले ते ब्लॉकेज जाल्ली आनी ताका जर करोड जाली म्हणजे कितली तो वर्सां ती रिप्लेसमेंट जावंक ना त्या कारणाक लागून हे इश्यू जातालो सो आतां ते रिप्लेसमेंट केल्लें आसा आनी लोकांक म्हणल्यार जी फेसिलिटी लोकांक मेळपाक जाय उदकाची ही प्रायमरी आसा बेजीक फेसिलिटी आसा आनी ती नेसिटी आमी पुराय केल्ली आसा सानंद्रे मतदारसंघान अशे कितलेशे कडेन अशे बारीक मोठे इश्यूज उदकाचे चालूच आसले पण आमी खुबशे पोन्नी पायपां 30 वर्सांची 40 वर्सांची पासून पायपां रिप्लेस केल्ली आसा आनी आतां एक आमचे मोठे जे पायप रिप्लेसमेंट जे जावपाचें आसा जावं न्यू पायपलायन घालपाचें आसा ती आजूसीम टू नेवरा जी लायन आसा ही लायन रिप्लेस जावपाची आसा सो लोकां कडेन मागता की तुमकां केन्नाय दिसता की उदक येना जावं कितें येना जाल्यार तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करपाक शकता जावं PWDचे जे सुपरवायझर आसा जेई आसा एई आसा तांकां कॉन्टॅक्ट करपाक शकता आमी सगळ्यांक वॉटर सप्लाय प्रत्येक घराक सारकी प्रोवायड करपाचो निश्चय घेता आनी ते कशे भशेन आमी प्रोवायड करून घेतले सो परत एकदां आमच्या PWD डिव्हिजनाचे सगळे स्टाफांक देव बरें करून म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी रात दीस केले कितलेशे तेंचे प्लंबर्स जावं आनी कितें पावस पासून येयलो जावं आनी कितें येयलो तरी पूण ते काम करताले ते काम फाटीं दवरिनासले एकदां मातशें डिले जाता लोक मातशें हें जाता पूण जेन्ना जाता तेन्ना सगळ्यांक फेसिलिटी सारकी बरी प्रोवायड जाता देव बरें करूं